अध्याय 23 पवित्र दीस सर्वेस्परान मोइशेक म्हळें, इस्रायेलीतां कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, तुमी पवित्र जमती आपोवंक जाय ते सर्वेस्पराचे उत्सव हे, म्हजे दाबाचीक उत्सव हे, साब्बात. 6 दीस तुमी वावर करचो, पूण 7वो दीस साब्बाताच्या विशेवाचो दीस, पवित्र जमतीचो दीस तो, आनी त्या दिसा तुमी कसलोच वावर करचो न्हय. तुमी खंय वस्ती केल्यारी हो सर्वेस्पराचो साब्बात म्हूण लेखूंक जाय. सर्वेस्पराचे दाबाजीक उत्सव हे म्हणजे पवित्र जमती, ज्यो तुमी नेमलेल्या काळार परगट करूंक जाय. पास्क आनी बेकामेर उंड्याची परब. पयल्या म्हयन्याच्या 14व्या दिसा सांजेर सर्वेस्पराचें पास्क. त्याच म्हयन्याच्या 15व्या दिसा सर्वेस्पराच्या मानाक बेकामेर उंड्याची परब सुरू जाता. 7 दीस तुमी बेकामेर उंडो खावंक जाय. पयल्या दिसा तुमी एक पवित्र जमत चलोवंक जाय. तुमी कसलोच बरासो वावर करचो न्हय. 7 दीस तुमी सर्वेस्पराक होम बलयो भेटोवंक जाय. 7वो दीस पवित्र जमतीचो दीस. तुमी कसलोच बरासो वावर करचो न्हय. पयली पेंडी सर्वेस्परान मोइशेक म्हळें, इस्रायेलीतां कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, हांव तुमकां दितलों त्या देशाक तुमी गेल्या उपरांत तुमचे लुण्याची पयली पेंडी याजकाक हाडून दिवंक जाय. सर्वेस्परांक तुमकां मानून घेवचे खातीर याजकान ती सर्वेस्पराक समर्पणाची रीत चलोवन भेटोवंक जाय. साब्बाताच्या दुसऱ्या दिसा याजकान ती भेटोवंक जाय. त्याच दिसा ही कानीक तुमी भेटयतना एका वर्साच्या आयब नातलेल्या बोकऱ्याची होम बली भेटोवंक जाय. ताचे सवें आनबली रुपार एफाच्या दांतले 2 वांटे तेल मिश्रीत गोवा फीट भेटोवचें. सर्वेस्पराक मानवता त्या स्वादीक परमळाची होम बली ही. पिवनदाना रुपान कालदें हीन दाकां सोरो भेटोवंक जाय. ही बली भेटोवचे आदीं तुमी उंडो वा दानी जावं ती भाजिल्ली जावं ती हरवी खावची न्हय. संततीतावन संतती पर्यंत तुमी वस्ती करतात त्या सर्व जाग्यांनी पाळूंक जाय तो कायदो हो. हप्त्यांची परब. साब्बाताच्या दुसऱ्या दिसातावन म्हणजे तुमी समर्पणाची पेंडी भेटयल्ल्या दिसातावन 7 हप्ते तुमी मेजूंक जाय. 7व्या साब्बाताच्या दुसऱ्या दिसा पर्यंत तुमी 50 दीस मेजूंक जाय आनी उपरांत सर्वेस्पराक नव्यान अन्नबली भेटोवंक जाय. तुमी वस्ती करतात त्या घरांतावन समर्पणाचे रिती प्रमाणे भेटोवच्याक 2 उंडे हाडूंक जाय. एफाच्या दांतले 2 वांटे गोवा पिठाचे आनी खमीर घालून उकडलेले ते जावंक जाय. सर्वेस्पराक भेटोवची पयले धान्याची कानीक ही. ह्या उंड्या शिवाय एका वर्साच्यो आयब नातलेल्यो 7 शेळयो, एक तरनो पाडो आनी 2 बोकरे अन्न बलये आनी पिवनदाना सवें होम बलये रुपार सर्वेस्पराक भेटोवंक जाय. हे होम बलयेचो स्वादीक परमळ सर्वेस्पराक मानवतलो. तुमी पातका बलये रुपार एक बोकडो आनी शांती बलये रुपार एका वर्साच्यो 2 शेळयो भेटोवंक जाय. याजकान सर्वेस्परा मुखार समर्पणाची रीत चलोवन ह्यो मनजाती प्रथम फळांच्या उंड्या सवें भेटोवंक जाय. हे उंडे आनी 2 शेळयो सर्वेस्पराक परम पवित्र आनी हें सगळें याजकाक मेळटलें. त्याच दिसा तुमी एक जमत करूंक जाय. ही तुमकां एक पवित्र जमत जावंक जाय. तुमी कसलोच बरासो वावर करचो न्हय. तुमी खंय वस्ती केल्यारी तुमचे संततीच्या सर लोकांक शाश्वत पाळूंक जाय तो कायदो हो. तुमच्या शेतांतलें पीक लुवतना तें शेताची मेर पर्यंत लुवचें न्हय आनी पडलेल्यो कणश्यो जमो करच्यो न्हय. त्यो तुमी दुबळ्यांक आनी परक्यांक सोडूंक जाय. हांव तो सर्वेस्पर तुमचो देव. 7व्या म्हयन्याचो पयलो दीस. सर्वेस्परान मोइशेक म्हळें, इस्रायेलीतां कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, 7व्या म्हयन्याचो पयलो दीस तुमकां विशेवाचो दीस जावंक जाय. तुतरी फुंकून तुमी पवित्र जमत परगट करूंक जाय. तुमी कसलोच बरासो वावर करचो न्हय
आनी सर्वेस्पराक होम बलियो भेटोवंक जाय. प्राचिताचो दीस सर्वेस्परान म्हयजेक म्हळें 7व्या म्हयन्याचो 10वो दीस प्राचिताचो दीस. त्या दिसा तुमी पवित्र जमत चलोवंक जाय. तुमी उपास करूंक जाय आनी सर्वेस्पराक होम बलियो भेटोवंक जाय. त्या दिसा तुमी कसलोच बरासो वावर करचो न्हय, कित्याक प्राचिताचो दीस हो तुमचे पासत सर्वेस्परा तुमच्या देवा मुखार प्राचिताची रीत चलोवचो दीस हो. जो कोण त्या दिसा उपास करिना ताका लोकां मदलो काडून भायर घालूंक जाय. जो कोण त्या दिसा वावर करता ताका हांव लोकां मदलो काडून भायर घालतलो. तुमी कसलोच वावर करचो न्हय. तुमी खंय वस्ती केल्यारय तुमचे संततीच्या लोकांन शाश्वत पाळूंक जाय तो कायदो हो. हो तुमकां साबात विशेवाचो दीस जावंक जाय. तुमी उपास करूंक जाय. म्हयन्याच्या 9व्या दिसाचे सांजेतावन उपरांतली सांज पर्यंत तुमी वावर करचो न्हय. तंबांची परब सर्वेस्परान म्हयजेक म्हळें इस्रायेलितां कडेन उलोवन तांकां अशें सांग. ह्या 7व्या म्हयन्याच्या 15व्या दिसा तावन 7 दीस पर्यंत तुमी सर्वेस्पराच्या मानाक तंबाची परब चलोवची. पयल्या दिसा एक पवित्र जमत चलोवची. तुमी कसलोच बरासो वावर करचो न्हय. 7 दीस सर्वेस्पराच्या मानाक होम बलियो भेटोवंक जाय. दबाजीक सभेचो दीस हो तुमी कसलोच बरासो वावर करचो न्हय. समाप्ती सर्वेस्पराच्या मानाक आचरण करूंक जायते उत्सव हे. ह्या उत्सवांक इस्रायेलितांच्यो पवित्र जमती आपोवंक जाय आनी उज्यान लाशिल्ल्यो बलयो, होम बलयो, अन्न बलयो, बलिदानां आनी पिवंदनां हर एक दिसाच्या निर्दिश्ट विधी प्रमाणे भेटोवंक जाय. सर्वेस्पराच्या मानाक तुमी आचरण करतात ते साबात, तुमच्यो कानिको, आंगवण्योच्यो आनी कुशेच्यो कानिको हांचे शिवाय वयर सांगिल्लें तें सर्व तुमी करूंक जाय. तंबाचे परबे विशान सडीत विवार 7व्या म्हयन्याच्या 15व्या दिसा तुमी भुंयची पसल जमो केल्या उपरांत सर्वेस्पराच्या मानाक 7 दीस उत्सव चलोवंक जाय. पयलो आनी 8वो दीस संपूर्ण विशेवाचो दीस. पयल्या दिसा उत्तम फळां, काजरा माडांच्यो सुडेत्यो, दाट पानांच्या आनी नैतडीर असलेल्या रुखांचे फांटे घेवन सर्वेस्परा तुमच्या देवा मुखार संतोष भोगूंक जाय. हर एका वर्सा 7 दीस सर्वेस्पराच्या मानाक हे परी परब संभ्रमोवंक जाय. तुमचे संततीक हो एक शाश्वत कायदो. 7व्या म्हयन्यान तुमी ही परब संभ्रमोवंक जाय. 7 दीस तुमी तंबानी वस्ती करूंक जाय. इस्रायेलाच्या सर मूळ निवाशांनी तंबानी वस्ती करूंक जाय. अशें तुमची फुडली संतत हांवें तुमकां इजिप्तांतली भायर काडिल्ल्या वेळार तुमकां तंबानी वस्ती करूंक दिल्लें म्हूण समजतली. हांव तो सर्वेस्पर तुमचो देव. हे परी म्हयजेन सर्वेस्पराच्या दबाजीक उत्सवाचो विवार इस्रायेलितांक दिलो.